वाखान घेवन रिजिस्टर केल्ल्या उपरांत ते आमचे न्ही, वाहन सार्वजनीक. कित्याक देखून सरकारान ताचेर अधिकार दवरला. आमचे वाहन आमच्या घरांतून भायर येयल्या उपरांत आमी सगळ्या नियम पाळूंक आसा. मार्गाचे नियम, वाहनाचे नियम आनी दुसऱ्यांची भद्रती आमी पाळूंक आसा. प्रत्येक जण आज वाहन बेंजार करतना मतीन दवरया, वाहन बसोवप मात्र न्ही, आमचे बसोवप. आमी मोत सारकी दवरून हांवें वाहन चालन करचें, दुसऱ्यांची सेवा करच्याक म्हणल्यार चिंता मतीन दवरया. आनी हाचे वरवीं सगळ्यांक बरें जायचे शिवाय बादाक जावन वचो म्हणल्यार चिंता मतीन दवरून वाहन चलोवया. वाहनांत मिटर स्पिडोमिटर कितलें आसा तितलें चालन करूंक आहा न्ही. खंय गज आसा तितलेंच, आनी थोड्या जाग्यांनी इतलेंच मिटर म्हणून इतलें स्पीड म्हणून आसा. हे मतीन दवरी जाय. जर तर मतीन दवरनासतना आमी वाहन चालन केल्यार ते आमी देवा विरोधूच वेता. कित्याक देवाच्या मनशांक आमी बाधा करता. देखून ह्या संदर्भार उडास दवर हांव वडिलांक, आवय बापाय, तुमच्या भुरग्यांक प्राय जायनातल्यार वाहनां दिनाकात. तांकां सांगा तुमी वाहन शिका, पूण सार्वजनीक जाग्यांनी वचचें न्ही. एक चिंता मतीन दवरया. वाहना वरवीं पयन सलीस जालां आनी मनशा जिवितांत प्रगती जाल्या. वाहन बसो देवाक आमी आज अर्घ दितना ह्या वाहनान सवारी करतल्यांनी सुरक्षीत अशें आमी देवा लागीं मागची गरज. आज ह्या वाहनासर वाहनां आमी आशिर्वाद करतना देवाक अर्घ दिवया. ह्या वाहनाच्या सवारी करतल्यांक देव सर आपायांतलें अवघडांतलें निवारून दी म्हणून मागया. आशिर्वादाचें मागणें. सर्गींच्या बापा, आमच्या रस्त्याना तूं तुजें रस्त्याचें काम संपूर्ण करूंक आमकां उलो दिताय. आमी तुज्या आमच्या वावराक तूं प्रतिफळ दिताय. तुजी जाणवाय आनी बरेपण नियाळून आमकां तुज्या मोगान भर म्हणून आमी तुज्या लागीं नम्रतेन मागता. आज आमच्या समकाराच्या ह्या सर वाहनाचेर तुजो विस्तार आशिर्वाद घाल. ह्या वाहनां सवारी करतल्यांचेर तुजें बेसांव घाल. ह्या वाहनां सवारी करतल्यांक तूं आपायतलें राख, तांचे पॉयंट सफळ कर. तुजो पोत जेजू तांचे समेत सदांच आसूं, तांच्या पयनाचो संगाती जावं. तुजो पवित्र आत्मो तांकां सदांच सांबाळूं, तांच्या जिणेच्या पयना आदार दिवं. शकी बसयलेल्या गांवांक आमची वाड सुगाम कर आनी सासणाचें सुख जोडूं आमकां फाव कर. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमीन. आमी आतां बेजार करूं येता. तुमी थंयसर वाहनां सशेन वशेत.